कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. आगरवाडो हे नाव ऐकले काय दोळ्या सामकार येता ती मिठागरां. गोंयांतले सगळ्यात चड मिठागरां आगरवाड्यार आसात. ताकाच लागून ह्या गांवाक आगरवाडो अशें नांव पडलें. आगरवाडो म्हळ्यार मिठाचे आगर आशिल्लो गांव. पूण ह्या गांवांतल्यान एका मिठागराचेर हावळ आयला. एका बिल्डरान मिठागरा लागसार आशिल्लो जागो विकतो घेवन प्रकल्प बांदपाक सुरवात केल्या. ह्या प्रकल्पाक लागून पारंपरीक मिठागराच्या व्हाळाची वाट बंद जाल्या. ताका लागून मिठागर बंद जावपाच्या मार्गार आसा अशें पंच संगीता नायक हांणी सांगलें. थळाव्या लोकांनी हे विशीं पेडणेच्या उदका स्रोत खात्या कडेन कागाळ केली. कागाळी उपरांत उदका स्रोत खात्यान पळोवणी केली, पूण ताचे फुडें कितेंच जालें ना अशें संगीता नायकाचें म्हणणें. आमी पंचायतीसून कंप्लेन दिलेली आहा. म्हणजे कंप्लेन म्हणजे आमी डब्ल्यू आर डीक आमी नोटीस काडलेली, म्हणजे सांगलें, एप्लिकेशन केलें आमी की म्हणजे तुमी बांदकाम केलेलें आहा तेजेर हे के सी टीच्या कंपनीन ते काम तेजे वयर चालू येयला. ते आमचें कितें आहा की फाल्यां पावस येयलो, फाल्यां मार्गा येतलो मिर्गा कडेन पावस येयलो तर सगळें उदक तें तेच्या व्हाळेंतसून वयता. उदक न्हू तें उदक तें अशें कितें जातलें, पोना पोनासूनच वयचें ना तें कळ्ळें. तें कितें जातलें तें ब्लॉक कशें जालां तेजे वयर कितें मागीर कचरो येतलो, कितें व्हांवन वयतलो, ते थंय ब्लॉक जावंक शकता तेजेर. तेन्ना आमी ते डब्ल्यू आर डीक ते सांगलेलें आसा की डब्ल्यू आर डीन ते मातशें तेजेर एक्शन घेवपाची आनी ते मातशें आमकां रिकामी करूंक आमकां लोकांक थंयच्यान आमकां कोण नुस्तेकारां बी वयता, मातशें मासे नुस्तें मारपाक बी वयता, ते नुस्तें काडपाक वयता, तांकां बी ती वाट मातशी वचपाक बी बरी पडटली. ज्या वाठारान शापोरा न्हंय आसा आनी तेचे वाटेन एक आगर आसा आनी आगराच्या वाठारांतली कांय जमीन एका बिल्डरान विकत घेतल्या आनी थंयसर प्रोजेक्ट बांदपाचें काम सुरू आसा. काही प्रमाणान ताचे कडेन परवाने आसा, तसो फलक तांणी थंयसर लायिल्लो आसा. पूण जो होळ पारंपारीक होळ आनी तेचेर जलसिंचन खात्याच्या निधींतल्यान करोडो रुपये खर्च करून दोन्ही वाटेन संरक्षण भिंत उबारल्या आनी तोच ओहळ ह्या बांदकाम वेवसायिकांनी बंद केला, वाटूय थंयच्यान मेळना. हाचेर सरकारान दखल घेवपाची गरज आशिल्ली. फाटल्या कांय दिसांनी थळाव्यांनी पंचायती कडेन तक्रारी केल्ल्यो. पंचायतीन जलसिंचन खात्या कडेन तक्रार केल्या उपरांत जलसिंचन खातें पेडणे विभागान हांगासर येवन घटनेचो पंचनामो केलो आनी जो आपलो अहवाल आशिल्लो तो वरिश्ठ अधिकाऱ्यांक धाडला. वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी आजून मेरेन फुडली कारवाई करपाक पेडणे विभागाक कसल्याच प्रकारचें पत्र येवंक ना. ह्या संदर्भात पेडणे विभागाचे अधिकारी अनिल परुळेकर हांचे कडेन फोनाफोनी केल्या उपरांत तांणी सांगलें काम आमी सद्या बंद दवरपाक लायला, ही वाट मोकळी जातली. हाचेर सरकारान खर्च केला आनी वरिश्ठ अधिकाऱ्यांचो अहवाल आयल्या उपरांत आमी एक्शन घेतले अशें तांचें म्हणणें आसा. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर.